एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? आम्ही सगळी बरे आसा. जस आत्ता उठले. आई बाबा आले, उठ खंय. आपण कितें करता का ब्रेकफास्ट शूट कर खंय. न्हिदलेले हेचे उठले. माझ्या वांगडा तोय उठला. ताका बेडा घातला खेळटा तो. ओके, आई आयज की करता का मुगाचे पोळे. सो म्हटले तुमकां शेअर करूया. आई म्हाका उठयले, उठ खंय करूया खंय शूट करूया का व्हिडिओ. ओके, दाखयत तुमकां. हांगासर हे पळयात 2 कप मूग रातचे भिजत दवरलेले. ओके, रातचे दवरपाचे हे भिजपाक. ओके, आता हेनी उदक काढून घेऊया. पहिले ताका बरें वॉश करून घेयात आणि उदक काढून घेयात. सो आता हेनी मिक्सी जारांनी एका ट्रान्सफर करून घेऊया. इफ तुमकां जाय जाल्यार मुगाक स्प्राउट हाडून तुम्ही करू शकता. ओके, ताका मातशें प्रोसेस लॉंग आसा. उदक काढून दवरूंक जाय एक दीस, ताका स्प्राउट येतले. ओके, सो हे हच करपाचें. स्प्राउट करपाची गरज ना. इफ तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही करू शकता. हे पळयात. सो आतां आमी घालया हितून मीठ आणि उदक घालून आमकां हे मातशें थीक पेस्ट करूंक जाय. उदक चड घालनाकात, कित्याक आमकां हे बॅटर आहा पळय मातशें दाट जाय. जस्ट थोडेशें उदक घालता हांव. आतां हांवें 2 कप घेतला न्ही. सो हांगासर हांव हाफ कपूच उदक घालता. वांटून घेता. मागीर जाय जाल्यार उदक घालया. सो हे आमकां आतां वांटून घेवंक जाय. सो आमकां हे फायन पेस्ट करपा नाका. ओके, मातशें कोसली वांटून घेवंक जाय पळय अशें. आनी उदक चड घालनाका. वांट्टा जस्ट थोडेशेंच उदक घातला आनी आमकां अशें थीक करूंक जाय. ओके, सो आतां ताका एक आयदनान ट्रान्सफर करता. घाल. मीठ बीन चॅक करूं पळयात. मीठ बीन कमी आसल्यार मीठ घालात. सो मिक्सरान लागलेले न्ही, जस्ट थोडेशेंच उदक घालता. चड घालनाकात. आतां ताका बरें मिक्स करून घेयात. बरें ताका मिक्स करून घेयात. अशें जावंक जाय. जाय जाल्यार आनी इल्लेशें उदक घातलें आतां न्ही गे. हय, चड पातळ करनाकात. पुरो पुरो पुरो. हय, येस येस, सारकें आसा. सो हें रेडी आसा. अशें आमकां थीक बॅटर करूंक जाय. सो हें जाल्लें आसा. हेका दवरुया सायडीन. सो आतां आमकां ग्रीन चटणी करून घेवंक जाय. पळयात, कोथमीर घेतला. ओके, आनी हांगासर घेतला चिली घेतला. एक 4 चिली घेतला, ग्रीन चिली. आलें घेतला, लसूण घेतला एक 4-5, आमटाण घेतला आनी जस्ट 1/4 टीस्पून जिरा घेतला आनी एक व्हडलो चमचो घेतला हे सोय घेतला. आतां हें सगळें आमकां थोडेशें मीठ घालून मिक्सरान घालून हें वांटून घेवंक जाय. आमी आमची चटणी रेडी. असो दवरला पॅन बरें तापलेलें आसा. सो आतां घालया आमी बॅटर. आनी चड पातळ करनाका, मातशें थिकूच दवरात. येस. ओके, त्याच्या वयर कांदो घालात. कांदो फायन चॉप करून घेयात. आनी कांदो घालून अशें आमकां प्रेस करून घेवंक जाय. सो आतां आमकां घालूंक जाय ग्रीन चटणी. ग्रीन चटणी घालून अशें आमकां प्रेस करूंक जाय. म्हणजे हें करूंक जाय कांद्या वांगडा. सो अशें आमकां हें प्रेस करून घेवंक जाय. आनी धांपोन आमकां हें पोळो शिजोवन घेवंक जाय. आतां काडून घेवया आनी आमकां टर्न करून हें फ्राय करून घेवंक जाय. तेल घालना हांव. तुमकां जाय तुमी तेल घालात आनी बरें ताका फ्राय करून घेवया. सो ताका टर्न करया. सो हें पळयात अशें. आनी हें चटणी वांगडा बी बुडोवन खावपाची गरज ना, कित्याक ऑलरेडी वो चटणी लायिल्ली आसा आनी अशेंच खावपाचें आनी खूब बरें लागता. सो हें जाल्लें आसा, काडून घेता. सो अशें तुमी एकदां ट्राय करात. रोखडे आता हें पळयात, खावंक बरें लागता. बरें अरे, हेका आयज हॉलिडे स्कुलान. ओपन डे आयज, म्हणजे लास्ट टायम आसलेले ओपन डे. आयज परत आहा, म्हणजे कोणाक मिस बीन जालें न्ही ते आयज वचपाचें. बरें अरे. सो चटणी बिटणी बुडोवन खायनाका. ऑलरेडी चटणी आसा. ट्राय करा तुमी. आनी केला हांगासर कशाय. शिवाक केलेले थोडे कशाय, थोडे उरले हांवें घेतले. आनी एक प्रॉब्लेम म्हणजे शिव एकूच खावन गेलो. आमची गाडी आमी ते फुडें पार्क करता न्ही. इको गाडी आहा, इको फुडें. म्हणजे आमचे जे विंडो या गॅलरीचे फुडें आमी गाडी पार्क करता. म्हाका दिसता काल कोण तरी फातरो मारला. आनी आतां पळयत जाल्यार म्हणजे आकाश सकाळी गाडी घेवन गेलो न्ही. आकाशान पयलें
मिरर म्हणजे ग्लास फुटला. सो आता शिव बिगे म्हणजे खालो आणि आता गेला पळोवपाक CCTV कॅमेरान कोणे केला का म्हणून. लास्ट टाइम जालेले एकल्या भुरग्यान मारलेले ते कळ्ळें आमकां कोण तो. मागीर ते जालें सोड. मागीर पळय थंयसर न्ही रेनाची गाडी दवरलेली हाणें रेनाची गाडी. काल ताणें काडली आं रेनाची गाडी. त्या गॉड बरें जालें शिवतान ते क्रेटा गाडी काडले म्हणून रेनाचे. ते गाडी काडले आनी आमचे इको दवरले. आतां हें कोणें कशें कितें जालें कांयच खबर ना. म्हणजे मदीं अशें होल पडला आनी सायडीन सगळें क्रॅक पडला म्हणजे फुटलें. दाखयता तुमकां फोटो शिवा कडेन आसा. हेच प्रॉब्लम. सगळी जाणां गाडी दवरता तेंच्या गाडी कांय प्रॉब्लेम जायना. आतां आमचीच गाडी दवरले की कोणान तरी हें केलें. आतां कितें सांगपाचें आं दाखयचें ना बसल्या बसल्या कडेन फटको आमकां पडटा. म्हणटा ताका वर CCTV कॅमेरान पळय म्हटलें कोणें कितें केलें तें. दाखयता तुमकां फाटलो ग्लास आं कशें कोणें तरी फातर मारला कितें खबर ना फूल गेलो हो ग्लास. आतां हांव वयता. आतां CCTV तूं म्हाका कॉल कर कोणें केलें तें म्हाका सांग. आतां धरून धाडयता धरून राव. The next day. सो आयज आसा नेक्स्ट डे. काल मुगाचे पोळे खावन कांय ब्लॉग करूंक ना. मूडूच ना काल ब्लॉग करपाक. सो आयज आसा संडे नेक्स्ट डे आसा. काल हांवें कांय कंटिन्यू करूना. आयज संडे म्हणजे आमगे कांय ब्रेकफास्ट कांय हेवी नासता. सो आतां बसलां हांव आनी आई पेज जेवपाक. खंय वयता गे म्हाका लंचे. आमी बसले हांगा पेज जेवपाक. सो संडे आमी कांय अशें ब्रेकफास्ट बीन करना हेवी. एक दीस मेळटा हॉलिडे. सो टोस्ट बीन शिव हाडून दवरता. टोस्ट अशें पडलेले आहा. सगळे जाणांनी आयज टोस्ट आनी च्या पिले आनी आतां पेज जेवली. शिव आनी ऋत्वीक पेज जेवन गेला. ऋत्विका हेअर कट करपाक आनी येताना आपूण कितें नुस्तें हाडटा म्हणपाक लागलो. हांवें म्हटलें आयज अंडा करी करता. नाका आपूण कितें फ्राय करपाक हाडटा. हांवें म्हटलें कितें फ्राय करपाक हाड करी बरी करना म्हटलें. कितें सोलकडी बीन करता आनी कालचे दाळूय आसा. दोग जाण गेला. सो इशूक न्हिदला. आतां उठलो की ताका न्हावपाक घालूंक जाय. तो घरची सगळीं कामां जाल्लीं आसा आनी सांगता मागीर. काल तुमकां सांगलें हांवें शिवाचे गाडयेचें कितें जालें तें. तोय मातसो बेजार आहा. सो तुमकां सांगता मागीर ओके. पेज जेवन येता. तो उठलो की मागीर जावचें ना. बेगीन पेज जेयता मागीर मेळटा तुमकां ओके. चला हो हांगा बिजी नालो. आतां मातसो खेळटा. बरो धरता आनी पांयार म्युजीक लायता. एक्चुली ताका म्युजीक ना. सो हें पयलींचें हें. सो ताका म्युजीक जायत ताका. खेळ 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 आं. आतां मातसो खेळटलो मागीर न्हिदतलो. पळयता पळय हांगासर. सो आयज कितें आहा स्पेशल जेवण दाखयता. शिव गेल्लो न्ही भायर डॅल्फिनोजान गेल्लो शिव. हांवें म्हणटा म्हणटा आपूण कितें नुस्तें बिस्तें हाडटा पळय. पण डॅल्फिनोजान कांयच नुस्तें ना खंय. बांगडे सगळें हें जाल्लें खंय बरें नासलेलें खंय आनी कांय नुस्तें बी नासलेलें. सो हांवें ताका म्हटलें तूं नुस्तें बी कांय हाडनाका म्हटलें. सो आयज केला कितें दाखयता तुमकां. आयज आमचे प्लॅन आसलेलेत अंडा करी करपाचे. सो अंडा करी केला बरें गरम मसाला घालून आनी सुके सुंगटाचे किशमूर केला. हें ऋतुका खूब लायक. सो करया म्हटलें चल जालें आयचें जेवण. सो काल तुमकां हांवें सांगलेलें व्लॉगान शिवाचे गाडये कोणें फातरो मारलेले म्हणून. सो काल न्ही शिव गेलो चाय पिवन न्ही पळोवपाक गेलो CCTV कॅमेरान ओके. पळोवपाक गेलो जस्ट 9:30 सुमार 9:30 गेलो तो. 10:30 पर्यंत थंय आसलेलो. चॅक केलें ताणें. चॅक केलें खूब वेळ. मागीर कळ्ळें की अशें 4 सुमार जालें. कॅमेरा दिसता म्हणजे तितल्या पर्यंत CCTV कॅमेरा आहा. कोणें उडयला पळय थंय खंय रावून खाचेन तें दिसना कळ्ळें न्ही. सो कोणे तरी फातरो मारला आनी मुद्दमूच मारला अशें आमकां दिसता. कित्याक त्या टायमार न्ही 4 सुमार अशें न्ही कोण भुरगीं अशीं खेळपाक बी येना. आफ्टर फायट सगळीं भुरग्यांक खेळपाक येता. सो कोण तरी हें मुद्दमून केला आनी तुमकां दाखयता हांव पळयात फातर. इतलो बरो मोठो फातर आहा कळ्ळें न्ही. सो एक्चुली न्ही आतां आमी जे गाडये पार्क करता पळय फुडें ते पे पार्किंग आसा. सो आमी पे करता. अशें न्ही की आमी दुसऱ्याच्या जाग्यार दवरला अशें ना. आमी पे करता. सो आमकां एक जागो दिल्लेलो आसा सगळ्यांक गाडी दवरपाक आनी ते मंथली आमी पे करतात. आनी जे आमी गाडी दवरला पळय ते आमच्या जाग्यारूच आमी दवरला. अशें ना की आमी दुसऱ्यांच्या जाग्यार दवरला कळ्ळें न्ही. ते जालें. सो एक बरी गजाल म्हणजे त्या जागेर जे आसा गाडी फातर मारलेले पळय पयर त्या जागेर शिवनाथान रेनाची गाडी हाडून दवरया म्हटलें थोडे दीस धापलेले हांव. मागीर कितें जालें कोणा खबर शिवनाथाक. सकाळीं ताका तकलेन कितें येयलें खबर ना. ताणें गाडी काडले आनी आपले इको गाडी दवरले कळ्ळें तुमकां न्ही. इको गाडी दवरले नाजाल्यार थंय ते फातर आहा पळय रेनाचे गाडी लागपाचें. सो ते तकलेन कितें येयलें खबर ना. ताणें ते गाडी काडले आनी आपले इको गाडी दवरले. मागीर 4 सुमार हें इन्सिडंट जालें. कोणें कितें उडयलें न्ही कांयच दिसना. सो आतां कोणाक कितें धरपाचें हें का न्ही. सो हेज्या पयलीं जाल्लेलें आसा. हेज्या पयलीं न्ही क्रेटा गाडी आमचे थंय दवरलेले. रातचे 8 सुमार न्ही भुरगीं खेळटाले
भुरगे खेळटाले मार्बलान खेळटाले ते एकल्यान भुरग्यान मार्बल काडून गाडीन मारले म्हणजे चुकून खेळटाना चुकून लागले गाडीन आमच्या आनी तो भुरगो येयलो आनी शिवता सांगपाक लागलो की अंकल हांवें केला ते म्हाज्या हातीसून ते मार्बल लागले. तो शिवता इतलें वायट दिसोंक ना कित्याक तो चेडो येयलो आपुणूच सांगपाक श्रीनाथाक कित्याक आपूण केला म्हणून आपल्या हातीन जालें म्हणून. सो मागीर तेजे पेरंट्सान म्हणपा लागले आपूण पयशे बी दिता म्हणपा लागले. शिवता व्हरून गाडी सगळे ग्लास बीन घातले पण तेजे पेरंट्सान आमकां पयशे दिवंक ना आनी शिवता वचून मागोंक ना आपल्याक दी म्हणून पयशे कळ्ळें न्ही. शिव असलो आमचो तिणेंच म्हटलेलें आपूण पयशे दिता म्हणून सर घालून जालें तिणें आमकां पयशे दिवंक ना ते एक वेगळी गजाल सोड असो म्हणपाक लागलो शिव. एक बरी गजाल की तेणें चेड्यान सांगलें येवन शिवनाथाक आपूण केलां म्हणून. आतां हें पळय हें आतां प्लॅन करून केलां अशें आमकां दिसता कित्याक तेजे प्लॅनूच अशें आसलेलें की कोणें धाकट्या भुरग्यांक मारूं नये हें कोण व्हडल्या लोकांक कोण केलां आसतलें अशें आमकां दिसता. सो आतां आमकां शिव म्हणटा आतां कोणाचें डावट घेवपाचें हेका न्ही कांय प्रुफूच ना कोणाक विचारया म्हटलें कॅमेरा पळय जाल्यार कॅमेरा हेवटेन दिसत ना अशें स्ट्रेट गाडी आहा पळय थंयच दिसता. सो ताका लागून काल तो मातसो मूड ऑफ कसो कितें करपाचें काय अशें काय व्लॉग करूं ना हांवें तो दाखोवन दिना टेंशन कळ्ळें न्ही. कितें जावं आपली गाडी न्ही ती गाडी मागीर 1 लाखाची आसूं 10 लाखाची आसूं आपली गाडी स्वताची गाडी इतलो गाडी तो नीट एंड क्लीन दवरता मातशें स्क्रॅच पडले न्ही तो हें करता म्हणजे ताका चुरचुरता आनी हें ते सामकें ग्लास फोडून काडला हयका न्ही ग्लास सामकें फोडलेलें आहा. सो अशें कितें जावं आतां कॉलनीन आमच्या कॉलनीन आमी सेफूच ना अशें दिसता आमकां कितें सांगपाचें. इतल्या व्हडल्या कॉलनीन रावता आमी भितर लोकूच सेक्युरिटी गार्ड गिटीर रावता गिटीर कोण भितर कोण चोर येना पण कॉलनीच्या भितरूच अशे लोक आसा कळ्ळें न्ही जे दुसऱ्यांचे वायट चिंततात कळ्ळें. सो आसूं म्हणटा शिवताक बरें समजयलें हांवें आसूं जालें तें जालें देव पळयतलो म्हटलें हांवें तूं कांय घेवं वचनाका आतां आमी कालूच मागीर आकाशान गाडी व्हरून ते ग्लास चेंज करून हाडले कळ्ळें न्ही. सो हें सेकंड टायम जाल्लेलें आसा ते फर्स्ट टायम तें सोड भुरग्यांनी केलें खूब गाडी रावलेली थंयसर आमचीच गाडी लागूंक जाय आनी कालूच अशेंच खूब गाडी आहा फुडें आमचेच गाडीक लागूंक जाय फातर म्हणजे पळय तूं. सो कोणाचें एक प्लॅन आसतलें ते प्लॅन करून ताणें केलां अशें आमकां दिसता. सो देव पळयतलो ताका आसूं. सो आनी एक म्हाका न्ही कमेंट केलेले म्हाका तेज्या बद्दल आयज उलोवंक जाय ओके. म्हाका न्ही श्वेता तळेकरान एक कमेंट केलेले हाय दीदी माय डॉटर इज 1 month ओल्ड नॉट स्लिपींग एट नायट रातभर रडटा प्लीज गिव मी सम टिप्स. आतां 1 month भुरगे खंय ते रातभर रडटा. आतां पळय रातभर रडटा म्हणजे एक उरूं शकता तूं ताका सारकें फीड करता काय ना तेजें पोट भरता काय ना. इफ तेजें पोट सारकें भरना तर रातभर रडत रावतलें तुकाय तें न्हिदून तुजें ना. सो मेक शुअर की तूं ताका सारकें फीड करता काय ना तेजें पोट भरता काय ना तें एक पळय तूं. सेकेंड गॅस पोटान सपोज गॅस बीन जालें न्ही भुरगें न्हिदचें ना रडत रावतलें. सो हेज्या वर हांवें ऑलरेडी एक व्हिडिओ केल्लेले आसा भुरग्यांक गॅस जावपाक नाका कितें करूंक जाय मसाज करूंक जाय. मागीर तुका हें लव लॅपाचें हें मेळटा गॅसीक पोटाक लावपाक एक जॅल मेळटा तें तूं लावं शकता ओके. मसाज कर फीड करतना बप कर फीड करून जालें की बपींग करूंक जाय. सो हें एक लक्षांत दवर. आनी कॉलिकॅट म्हणून मेळटा भुरग्यांक गॅसीक स्पेशल कॉलिकॅट तें तूं घाल टायम टू टायम ओके. आनी फीड तेजें पोट सारकें भरूंक जाय. इफ तेजें पोट भरलें बेबीचें जाल्यार तें भायर न्हिदतलें रातचें आनी न्हिदचें ना हयका न्ही. सो तें एक तूं चॅक कर. इफ तुका दिसता की हांव ताका सारकें फीड करता पोटान गॅस बीन कांय ना तूं चड वेळ रावनाका डॉक्टरा कडेन वच आनी कन्सल्ट करून घे डॉक्टरा विचार अशें अशें म्हाजी बेबी अशें न्हिदना कितें करपाचें ओके. सो आनी कांय सोल्युशन उरूंक शकना एक तें तूं ताका फीड सारकें कर पोट भरून ताका पिवनी मिल्क आनी गॅसीची एक प्रॉब्लेम जावं शकता आनी अशें कांय प्रॉब्लेम आसा अशें म्हाका दिसना कळ्ळें न्ही. सो हांवें सो इश्विका ऋतुका खूब पयलां अशें रातचें सपोज ताका सारकी दूद बीन पिना न्ही रोखडें उठ्ठात आनी रडोंक लागता सो ताका लागून ओके. सो इतलेंच आनी कितें कांय ना इतलेंच ओके. सो काल हांवें व्लॉग एंड म्हणजे कंटिन्यूच करूं ना सो आयज हांवें कंटिन्यू केला ओके. तो चला हो व्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा शेअर करा चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन टील देन बाय टेक केअर.